गोंयांत न्ही जिल्हा पंचायत इलेक्शन चल्लें. तुमी पळयल्या खरें म्हणून जाल्यार न्ही आदलेच एक दीस मदीं दवरतात आनी तेच्या पयलींच समज परवां जर वोटींग आसा जाल्यार एक दीस मदीं दवरून मदीं इलेक्शनाचें स्टॉप करतात. स्टॉप आसता म्हणजे कोण भायर सरप ना, दोग जाणां वयर चड भोंवप ना, काय म्हणजे थंड रावप, आवाज करप ना, पॅम्पलेटां घेवन दिवप ना. तूं वचून कोणाकूय सांगतलो जाल्यार फक्त तुवें वचून बसून घरान तुवें वचून सांगूं येता, पूण लोकांक व्हरप ना. पूण आमी आतां एक कितें पळयलां तुमकां खबर आहा, आमकां कितल्या तरी गांवांतसून न्हू फोटो येयलो. आमदार स्वता, मिनिस्टर स्वता मिटींग घेतात आनी लोकांक सांगतात की अशें हें करा म्हणून. अरे आज समजा आज वोटींग आसा जाल्यार काल तेंच्यांनी खरें म्हणजे जाल्यार स्टॉप जावपाक जाय आसलें ना. कालच्या वोटिंगा आदले दिसा सुद्दां भोंवता. म्हणजे कायदो कोणी करप? तुमीच करप. कायदो बी तुमीच करप आनी असो मोडपूय बी तुमीच. पूण लोकांक भिरांत घालून, लोकांक धमकी दिवन दुसऱ्या पार्टीची जर कोणी भोंवता जाय जाल्यार तुमी थंय मोडे घालता, पुलिसांक रोखडेच धाडटा ते थंय भोंवतात पळय म्हणून. तुमी रातचे कितें केलें खबर ना? सगळें खबर आसा. खंय खंय पयशे वाटले, कितें केलें. आमदार स्वता भोंवले, 10-15 जाणां गांवाच्या भुरग्यांक घेवन परत लोकांक सांगोंक म्हणून गेले. कित्याक ही नाटकां करता? म्हणजे खंय तरी तुमकां न्ही, खंय तरी तुमकां अशें दिसता की खंय तरी तुमी गुटलून अशें वयतले काय कितें अशें म्हाका दिसोंक लागला. आनी काल आमी पळयलें, कोणे आमकां फोनूय केलो, मॅडम खरें म्हणजे जाल्यार हें बंद जावपाक जाय आसलें न्ही. हो पळय आमदार येता आमच्या दारां, हो पळय मिनिस्टर हांगा मिटींग घेता. अरे कितें चलयला तुमी? म्हणजे तुमी लोकांक जाल्यार तो न्याय आनी तुमकां तो न्याय ना. तुमी सगळे भाजून खावपाक येयल्या. हय, पयशे वाटपाक तुमकां कोणाची एक गाडी रातची भायर सरोंक जायना, कोण एक घरांतसून हें करूंक जायना. पण तुमच्या दारान 10 गाडयो येयल्यार जाता, तुमी 10 गाडयो घेवन भोंवल्यार जाता. कित्याक पुलीस सगळे तुमच्या बोल्सान आहा न्हू. आनी कांय ना. हेकाच लागून गोंयांत न्हू सद्याक कितें जावचें पडलां म्हणून कांय ना. आनी समज एक तुमकां आतां अशी तुमची मनाची भिरांत आनी तुमची ती दादागिरी आसा, हेंच जर तुमी लोकांचें खरें प्रामाणीक काम करून जालें केलें तुमकां हें गरज नासलेलें. मनोहर पर्रीकारान हें हाडलें हांगासर. तेणें कशे रितीनी मेहनत केली, कितें करून हो आपली पार्टी इतली वयर व्हेली. पण तुमी मरे सगळ्यांनी ही सगळी अशी सकयल उडयल्या. आनी हेकाच लागून उठसूट लोक न्हू तुमचेर आरोप करता. लोकांक तुमी भेश्टोवन दवरला, लोकांक तुमी दादागिरी करून दवरल्या, लोकांक तुमी धमकी दिवन दवरल्या. असले तुमची गुंडाराज तुमी केला. अशें तर तुमकां गुंडाराज केले जर तुमकां कोणी म्हटलें न्हू, तुमकां तिडक येता सामकी. बोंबलेनसून वयर येता तिडक तुमकां ती. बोंबलेनसून वयर तिडक येता. आनी त्या तिडकीर मागीर तुमी कितें करता की कोणाचेरूय कितेंय करून कोणाकूय खंयी भितर उडोवप, भायर उडोवप. कित्याक डिपार्टमेंट आसा पळय ते सगळे तुमचे कडेन आसा. आनी हेकाच लागून कायद्याचो भंग करप, कायद्याचे विलेवाट लावप, हें सगळें आमी तुमचे कडसून पूण शिकले आहा. खरेंच आमकां हें सगळें कांय खबर नासलेलें. आमी इतलीं वर्सां ह्या राजकारणान, ह्या सोशल एक्टिविटीज आसा हांव, पण म्हाकाय असलें मरे कांयच खबर नासलें. आतां आमकां एक नवी जात न्हू, हे तुमी दाखयले आमकां. तुमकां लागून आमी सगळे शिकले. जे पुस्तकान नासलेले, खंय तरी पुस्तकान लिपोवन आसलेले, ते तुमी अशें उगडून दाखयले. आनी म्हणूनच आमकां आज कळ्ळें गुंडाराज, धमकीराज आनी कितें म्हणटा न्हू ते तसले राज्य करून तुमी आतां पळय इलेक्शन जिखपाक लागून हें केलां. तरी म्हाका एक सांग, जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन तुमकां असलो कसलो मार दितलो? कितें दितात तुमी ते जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शन मेंबरांक? कितें दिता? पूण तरी सुद्दां तुमकां खंय तरी खटकता म्हणून तुमी इतले फाटीक लागल्या. नाजाल्यार हे इलेक्शनाक कोणाचो आवाज ना. सगळ्यांचो आवाज तुमी दामून दवरला. कोणें एडवर्टायज केली, कित्याक रे तेच्या फाटल्यान भोंवता, कित्याक रे तें करता, गाडी कितल्या दिसांक घेतल्या रे भाड्याक, कितें तुका भाडें मेळटा आनी तुका कितें करूंक जाय आसलें, तुका तेंचेच कित्याक भाडें घेवंक जाय, आमचे कडेन नासलेलें. असले करून तुमी लोकांक धमकी दिल्या. लोकांक हांव सांगूंक सोदतां हेंचे सोडा, पण तुमी जर परत जर अशें धमकीक भिवूंक लागले आनी असले नाका जाल्ल्या लोकांक जर हाडीत रावले जाल्यार फुडार कितें? तुमी तुमच्या भुरग्यांचे पांय कापतात, हात कापतात आनी तुमकां कांय तुमी दाखोवन दिना. तुमकां फाल्यां कितलो त्रास जातलो.
आजूच तुम्ही स्ट्रॉंग जावपाक जाय. तुमकां खबर आसा जेन्ना गोंय आमचें स्वतंत्र म्हणजे मुक्ती दिन जालो, गोंय जेन्ना मुक्त जालें ब्रिटीश हेच्या पासून, तेन्ना कितल्या लोकांनी कशे कशे त्रास काडल्या शिवाय आमकां स्वतंत्रपण आनी मुक्तीपण मेळचें ना. आनी तुमी जर अशे भिवनूच रावले, ती गुलामगी बरी आसली पण ही न्हू, अशी तुमची परिस्थिती जातली. ह्या सरकारान पळयला तुमी आतां म्हाका हे मुद्दम आज खरें वोटींग आसा पण म्हाका हे मुद्दम सांगपाक येवचें पडलें की कशा रितीनी लोकांची दशा तुमी करतात, लोकांक कित्याक तुमी हो त्रास करता, कितें अशें त्या खुर्चे फाटल्यान आसा, कितें तुमकां आजुनूय गोंय काबार करपाचें आसता. केन्ना केन्ना कितें आसता ना म्हाका कोणी वोटींग घालूं चल चड म्हाकाय पडोन वचूंक ना अशें म्हणून रावता. पण तुमकां खुर्चेचो इतलें तुमकां सांगता त्या फेविकॉल तुमी ते लावन रावतात आनी तुमकां ते फेविकॉलाक आनी खुर्चेक इतले तुमी चिटकून रावंक सोदता. पण लोकांचे श्राप मात्र तुमच्या पिढ्यांनी पिढी मरे लोकांचे श्राप तुमकां उरता. लोक मरे घरान बसून मरे तुमच्या नांवान अशी बोटां मोडूं वचत. कित्याक आमचे कडेन आमकां सांगतात लोक तेजें अशें जावन तेजें तशें जावन. देवूय तुमच्या फाटीक लागला, लोकूय तुमकां श्रापान सोडटा आनी तुमी फक्त खुर्ची सांबाळटा. आनी म्हणूनच आज पळयलां आमी की इलेक्शना दिसा सुद्दां तुमी कशा रितीनी कोण वयता कितें वयता ताका कशी धमकी दिता. काल सुद्दां पर्यंत तुमी जेन्ना वोटींग आसतलें तेन्ना वोटिंगा पयले दिसा सुद्दां तुमी जर अशा रितीनी लोकांक त्रास करता जाल्यार तुमचेर आनी विश्वास तो कसो दवरपाचो. हें खरें म्हणल्यार वोटींग न्हू स्वतंत्रपणां आसूंक जाय. कित्याक प्रत्येक मनशाचो विचार तुमी लोकांचो विचार न्हू असो डब्यान बंद करून दवरता आनी तो तुमकां जाय तेन्नाच तेजो असो वापर करतात, परत डब्यान घालतात, असो वापर करतात परत डब्यान. ही वृत्ती ह्या सरकाराची जाल्या आनी लोकांनी ती वृत्ती करून घेतल्या. लोकांनी हें सगळें करून घेतलां म्हणूनच ह्या सरकाराचे इतली दादागिरी चल्ल्या. आनी आजुनूय जर तुमी सावधान जायना जाल्यार कितें म्हणपाचें. देव बरें.